सगळ्या काळजान सगळ्या मोनान सगळ्या अथम्यान आणि सगळ्या सत्तेन तासो मोग करसो आणि आपणा बरीस पेल्यासो मोग करसो. इतलें समजता मू. ताच्या उपरांत आसचें गरजेचें हें सर्व होम बेठोवन्या आनी बलिदाना प्रास कितल्या की व्हरते. म्हाका एक याजक जावन आनी तुमकां बाळूक जेजूची भक्ती खान जावन हे ब्रेस्तराक हें एक वाक्य पुरो म्हूण चिंता नियाळाक वयमू. सगळ्या सत्तेन सगळ्या बळान सगळ्या आत्म्यान सगळ्या मनान आमी देवासो जेजूसो मोग करता. आनी ह्या देखून सकाळी फुडें उठोवन बेगी बेगीन ब्रेकफास्ट कर रेडी जाप न्हू हांगासर येवन बसल्यां आमी. कित्याक ब्रेस्तार हो नोवेन जाय वरेसांव जाय आराधान जाय हांवें भाग्यवंतपणाची जिणी जियोंक जाय म्हजी थोडी तेसांव आसा ती म्हाका मेळोवंक जाय सारकें वयमू. हें बऱ्यान आमी पाळटा पूण उपरांतले हें सर्व होम बेठोवन्या आनी बलिदाना प्रास कितल्या की व्हरतें तें खंयचें एक दाखलो दिवचो जाल्यार बऱ्यान मीस भेटयता आराधनाक येता नोवेनाक येता कुमसार जाता हें सगळें जाता पूण घरा येता आसतना म्हजो कामाचो आसा त्या कामाच्याक जिवंक सयत दिवंक तडपटी म्हज्या दोळ्यांत रगत ना म्हणटात. कामागारा बरी पळयता पेल्या बरी न्हय. पयल्यांचे होम बेठोवन्यो आनी ह्या बलिदाना प्रास चड व्हरते. जावं पुरो कश्टांनी एकलो काम करता आमकां दिसता म्हज्यान कांय थोडो उपकार करूंक जाता या म्हज्यान कुमकेसो आदार दिवंक जाता हांव करिना. नोवेन गरजेचे न्हय तें करिना जाल्यार. तिसऱ्यान म्हज्या ऑफिसांत हांव काम करता आसतना म्हज्या फायद्या खातीर म्हज्या स्वार्था खातीर आनी एकल्या कुटुंबाक हांवें पाड करून आसा हें म्हाका कळीत आसा. यू टू एप्लाय वय मू. हांगासर बसून हांवें भक्तीपणान मिसाचें बलिदान भेटोवचें ह्या याजक जावन आनी उपरांत तेंच नाका जाल्लें काम करचें जाल्यार म्हाका ह्या मिसाच्या बलिदानाची गरज ना. एप्लायज टू ऑल. त्या देखून हांगासर पळया शास्त्री येव न्हू जेजू लागीं इसारता. शास्त्री म्हणजे कोण जनारी ते तांकां नियमाची उपादेशांची कराराची आदल्या सोल्ल्याची सारकी जनवाय आसले ते बऱ्या भशेन शिकल्ले. आनी हांगा पळोवंक गेल्यार आदल्या दिसांनी आमी वांजेल वाचला जाल्यार सदांचो थंयसर जेजूक सावलांचे सार नासात पूण आयचें सवाल इल्लें जेजूक धर्न घालचें तसलें न्हय. शिक्षा दिवंक जाय ताका खंय मणी बंदडेन घालूंक जाय ताका खंय मणी शिरकावन घालूंक जाय असलें सवाल न्हय. खंय थोडें बरें सवाल तो विचारता कशें. इतले उपादेश आसात 613 उपादेश आसात आमकां हातूंत खंयचो बरो तूं कितें म्हणटाय. तेन्ना जेजू 613 आहले कितले करता ओन्ली टू. पयलो सगळ्या तुज्या सक्तेन सगळ्या तुज्या बळान सगळ्या तुज्या मोनान सगळ्या तुज्या काळजान देवासो मोग कर आनी हो मोग भोगल्लो तूं आपापिन्स अजना खातीर न्हय रुली रेगरां खातीर न्हय कोणायच्या बळान न्हय बगार देवासो मोग तुका अनुभोग जाता तो मोग भरून वमद रितीन तुजे थंय आसा म्हणटा जुवांव वांजिल्लीस्त जुवांव टेन टेन्ना थंयसर आमकां आयकूंक मेळटा आनी तो भरून वमता तो मोग तुजे थंय दवरूंक जायना. देखून तूं तुजो करताय तसो तुज्या पेल्यासोय मोग करताय. कित्या आमी मानून घेवंक शकता हांव नांव फावो हांव पातकी हांव दिसान दीस नियाळ करता जाल्यार कितलीं पातकां करता कितलें वायट उलयता कितल्यो वायट करण्यो करता जाल्यारय देव म्हजो मोग करनासा जाल्यारय देव म्हज्या पाटल्यान उंच आसा. इतलो पातकी तरी देव म्हाका राखून उंच आसा अवगडा तावन अनवरा तावन अवचित मरना तावन तो मोग हांवें भोगला
इतलें बरें कुटाम दिलां, इतलें बरो काम दिलां, इतलें बरो समाज दिला, हें सगळें दिलां त्या देखून बाबा आनी भयणी ताचें फळ जाव न्हू. रियलायजेशन तें जाल्या उपरांत एज ए फ्रूट ताचें फळ जाव न्हू आमी पेल्यासो मोग करता. न्हय म्हजे खातीर, न्हय हांवें कितें व्हडलें केलां म्हणून, कित्याक सारके रितीन मीस मिसाचे बलिदान भेटयताना आमी आयकता एकादें म्हज्या मागण्यान, म्हज्या होगळीकायेन, म्हज्या बऱ्या उतरांनी हांवें देवाक वयर करूंक साध्य ना. हांवें मागणें केल्ल्यान देव व्हरतो जायना, हांवें मागणें केल्ल्यान देवाची व्हडवी कांय वाडना ना. हांवें मागणें केल्ल्यान हांव बरो जाता, त्या देखून हांव बरो जालां देखून पेल्या सो मोग करता. हें आमी समजूंक जाय बाबा आनी भयणी. जर तर थंयच तें बरेंपण रावलें क्रिस्ती परजा जावन आमी सलवता. देखून परत आनी परत हेंच आमी उगडास सन दवरया. हें सत सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळे सक्तेन तासो मोग करचो आनी आपणा बरी सुपेल्यासो मोग करचो. हें सर्व होम बेटोवण्या आनी बलिदाना प्रास कितल्या की वरतें मतीन दवरयास. हांगासर हरी एका ब्रेस्तारा लगभग एक वर, आमच्या पैनाचे अर्दें वर एक वर, दोन तीन वर आमी बाळू जसच्या पूण शेतान करसिता आनी उपरांताचे फळ जावन कांयच बरें जायना. ताच्या बदलाक आनीकय पाडस, आनीकय स्वार्थ, म्हजेच पयशे, म्हजोच अधिकार, म्हजोच अहंकार, म्हजेच उतरां हेंच चिंतून हांव जियेवन आसा जाल्यार हांवें आनी तुवें आमचो टायम वेस्ट केला. सर्गी दाराक आनी एक मॅट लागीं सरोंक आमी सुकल्या. हें समजून घेवया. आमेन.